मालूम है ए, बाबा, मालूम है, सब कुछ मालूम है। हमारा माल रिजेक्ट हुआ है। मालूम पड़ना, माल कहाँ से आया? हम बेचने वाले नहीं, हम व्यापारी। हमारा माल रिजेक्ट हुआ तो रिजेक्टेड माल क्या गोवा लोगों को खिलाने के लिए दे रहे हैं क्या? बोले तो हमारा रेट में पटाने। रेट में बैठा नहीं। रेट में पटाने। तो इधर क्या कर रहे हो तुम लोग? रेट में नहीं बैठा हमारा। तो इधर रेट बना रहे हो? नहीं नहीं, हमारा माल पैसा निकाल इधर के बैठने के लिए किसने बोला तेरे उधर? नहीं, ऐसा नहीं, उधर रुके थे हम। आया, उधर रुके थे हम। हम इधर आए, चाय पिए, थोड़ा बेचे। एक खोलने किसने लगा? एक खोला किस लिए खोला वो तेरा ये? तुम इसको खोल नहीं सकते, दूसरा माइक लगा के तुम लोग कर रहे हो। वो हम ना दिखा दो। पहली बार आए, पहली बार आया। हमको फर्क नहीं पड़ता है तुम 10 बार आए हो या पहली बार आए हो, हमको उससे कुछ लेना देना नहीं है। भाई, तो तुम आए, हम बंदे। हमको उससे कुछ लेना देना नहीं है। तुम इधर। नमस्कार गोंयकारांनो, आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स। हांगा पळय कितें चल्लां तें। हांगा ओपन रोडाचेर हायवे आसा, सर्कल आसा आनी ओपन रोडाचेर हांगा खंयचो महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशन म्हणटा, महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशनाचो येदो व्हडलो ट्रक ओपनली हांगा कांदो विकता। म्हळ्यार गोंयकाराच्या धंद्याक पोट ना, गोंयकाराक पोट ना, गोंयकारा कडेन धंदो नाका। म्हाका एकच विचारपा ह्या गव्हर्मेंटा कडेन, ह्या सिस्टमी कडेन की हे लोक जर अशे गोंयाक येवन जर अशें करून ओपनली आपल्या जाय त्या रेटीन जर कांदो विकपा लागले, भाजी वा व्हेजिटेबल विकपा लागले जाल्यार गोंयकाराचो धंदो कसो उरतलो? ह्या सिस्टमीक म्हाका क्वेश्चन विचारपा जाय। आमी केन्नाच सोंसपा दिवची ना हें, कारण आमी गोंयकारा खातीर आसात। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आमी गोंयकारा खातीर झगडटात आनी असली ही हेजी आमकां चलची ना। आमी आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन क्वेश्चन विचारतात, हेमकां तुमी परमिशन कशी दितात भायर सरपाक? तो म्हणटा आपल्यालो पणजी रिजेक्ट जालो, आपूण हांगान विकता। म्हणल्यार चल्लां कितें? चल्लां कितें? कोणाच्या बाबाचें फात? काय ना काय विचारपी कोण ना तांकां। ओपनली हायवेचेर विचारता, कोण विचारना? कितें करता तर गव्हर्मेंटानी सिस्टम हे? ह्या मुन्सिपाल्टीक तांच्या मनशान तांच्या हेजेर कांय कंट्रोल ना, म्हाका तो क्वेश्चन आसा। हे ओपनली येदो व्हडलो ट्रक, मायक लायला तेमी, एनाउन्समेंट करून कस्टमर आपयतात आनी डायरेक्टली हांगा हे पोत्याची पोती हांगा जे हे विकतात, कांदे विकतात। म्हळ्यार गोंयकाराच्या धंद्याक पोट ना, गोंयकार पोटाक पोटा लागून धंदो करना, बेकार लवडी म्हूण करता। हो हो सरकार आमची लोकांक पोसता, हे भाजीकाराक पोसता म्हूण तेमकां भायल्या लोकांक धंदो करपाक दिता। आमकां आन्सर जाय। हो ट्रक सीज जावपा जाय, गोंयांतल्यान भायर वचचे पयलें। ताजेर इन्क्वायरी जावंक जाय, तो आयलो कित्याक, कोणा खातीर आयलो आनी ओपनली हांगा मायक लावन तो कित्याक कांदो विकता तो हांगा आनी तो इतली ओपन प्लेसीचेर। मागता तुमच्या कडेन, गव्हर्मेंटा कडेन। मातसो नंबर दाखय। हो पळय, महाराष्ट्र महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशनाचो हो ट्रक हांगा ओपनली येदो व्हडलो ट्रक इतलो कांदो हाडटा आनी विकता। गोंय गोंयचो कांदो कितें? गोंयकारांनी जो कांदो घेतला तो कितें करपाचो? पट्ट्या पावसाक कुसोवन भायर उडोवपाचो? हो कांदो जर मडगांवां जर खपलो जाल्यार मडगांव गोंय गोंयकारांनी जो मडगांवकारां विकपा लागून हाडिल्लो तो कांदो कुसोवन भायर उडोवपाचो? आनी आनी एक एक मिनिट, हे तुमकां सांगता, जे आमचे आतां बाजारांत बसतात, तुमी अशें वयतात, तुमी सांगता हांव, तुमी पळया, लक्ष दिया। पळय, हे तुमी पोटार आड हाडटा पळय, हे भायरचे येवन हांगा। तुमी प्लीज वयता आसतना तुमी पळयात। हांवें हांव असो वयतालो, समज हांवें स्पिकर लावन हें करतालो, विकतालो। हांवें म्हणलें तांकां, म्हणलें स्पिकर बंद कर, केलो तरी पूण गिरायक गिरायक करपाक लागले, सामकें गिरायक करपाक लागले। होतो होतो तो चड उलोवपाक लागलो। होतो हो एकटो आसा, हो हो हो। हांवें ताका विचारलें, असो यो। हांवें हांवें इतलें हेका विचारलें, म्हणलें बंद कर। बंद केलें तेणेन। मागीर तो म्हणपाक लागलो, आपूण भावा फोन मारता, हेका फोन मारता म्हणपाक लागलो। पळय, असले असले दादागिरी, दादागिरी असली हेंगी दादागिरी। रायट ना, एक पळयात, गाडी अशें करतात। हांव तुमकां एकूच मागता, जे आमचे आमचे मडगांव बसतात तांकां एकूच एकूच मागता, तुमी हांगा पळयात, तुमचे धंदो तुमचो इबाड जातलो, तुमचो धंदो तुमचो पिड्यार जातलो। हे पळय, 700 रुपयांक किलो विकता, 700 रुपयान। तुमचें कितें 50 किलो पोती 700 रुपयान। चिंतात गोंयकारांनो, तुमी बाजारवाल्यान चिंतपा जाय। चिंता मातशें आनी मातशें याड करा तुमी, मातसो चिंतात गोंयकारांनो। म्युन्सिपाल्टी म्युन्सिपाल्टीन एक्शन घेवपाक जाय। म्युन्सिपाल्टी अलर्ट, म्युन्सिपाल्टी। तूं मातसो ही गाडी सीज जावपा जाय। गाडी आज आओ गोवा और तेरे को जो चाहे वो करो गोवा में। ही जाल्ली आहा परिस्थिती आज। बिजी जंक्शनाचेर ट्रॅफिक ब्लॉक करून ही आपल्याली दादागिरी जाल्लेल्या भाशेन ते हिंग बिझनस करतात. ही कापस्ताद केदी जाल्ली ती पळय, ही कापस्ताद पळय ह्या भायल्यांची. 500 बेचा मैंने. ट्रक लायलो रस्त्यार लायले, ट्रॅफिक खंयच्यान वयता तें जावं, एक्सिडेंट जाता जावं, कितेंय जावं, गोवा तेंचें जाल्लें आहा. आनी मुन्सिपाल्टी कितें करता? हो सरकार कितें न्हिदोन आहा? कोणाची ऑथॉरिटी ना. हे कसली कापस्ताद जाली हिंगा ट्रकाची हें ओपन करून मायक लावन हो कांद विकपाक हेगेरी कळटा. हो सरकाराची परिस्थिती ही जाली आनी ह्या सरकारान हे गोंयकाराक कितें केल्लो आहा तो हे आमचे धंदे करपाचे आमचे गोंयकार तेंची परिस्थिती हेचो कितें करून काबार करता ते पळय. हो कोण आनी कोण ना, सरकार करता. हो आहा तो सरकार चलयता जाल्यार आमच्या गोंयकार हे कितें करून जगतले? असले धंदो करतात आमचो गोंयकार, ते कितें करून जगतले हेंच्यान हे भाशेन धंदो केले जाल्यार? आनी तेवूय जाले रस्त्यार एक्सिडेंट जाता, ट्रॅफिक जाम जाम जाता. हे कितें हो जंक्शन भोसले सर्कलाचो बोड्डाचो कापस्तात चोय तेंची खंय पावली ती तेंची केअर करनात ते कित्याक? हें सगळें जाता सरकारा लागून. आनी मुन्सिपाल्टीन हेगे चवकशी करपाक जाय हे ट्रकाचेर. मुन्सिपाल्टी सांगता, मडगांवचे मुन्सिपाल्टीचे कोण चेअरमॅन आहाय आनी कोण आहाय तुमच्या अंडर येता, हेगे चवकशी जावपाक जाय. आनी पुलीस आसता ते कितें करता? तूं ट्रॅफिक सेलाचे फकत तालावून वाचताय आनी हें करपाक अलावड आहा पुलिसांक सांगता? ट्रॅफिक सेलाक हे डिकी ओपन करून हो कांद विकपाक अलावड आहा? फकत ते चॅनल दितात ते लोकांक, हिंगाय दोड करे आनी हें करे तुमचे नदरे नदरे मुखार ते हें करताय. हेगे कितें आहा तें तुमी एक्शन घे हे ट्रकाचेर. पुलिसांक पळया.